डॉक्टर काल एक सर्जरी जाली GMC भितर तुमी ती केल्ली फर्स्ट रोबोटीक सर्जरी ती नी रिप्लेसमेंट सो नेमकी कितें ती म्हणजे फर्स्ट इन गव्हर्मेंट हॉस्पिटल इन इंडिया. Yes, this is the latest thing that we do in joint replacement, robotic knee replacement surgery. आणि काल न्ही पयर जाली आनी मागीर आमी पेशंटाक चलयलो काल विथ बिफोर 24 hours पेशंट कॅन वॉक आनी ताका ब्लड लॉस बी सामकें कमी जाता, पेनूय कमी आसता आनी एक्युरसी म्हणटा ती खूब आसता तातूंत. म्हणून ही सर्जरी आतां सपोज जगान चलता. हांवें हातूंत ट्रेनींग केल्लें US गेल्लो तेन्ना आनी आमी ती काल आमी तो रोबो हाडलो USAच्यान आनी तो इन्स्टॉल करून आमी ती केस केली आनी पेशंट इज व्हेरी हॅपी. पेशंटा कडेन वचून आमचे लोक सुद्दां उलोवन आयले. आतां ही केस फुडें आमी अशेंच करपाचें चिंतलां की हाज्या फुडें सुद्दां लोकांक ही बेनिफीट दिवची, कित्याक बेजिकली हातूंत रिस्क म्हणटा ती कमी आनी एक्युरसी सामकीच 100%, म्हणजे आय कॅन से 99.9% एक्युरसी आसता आनी पेशंटाचो जो कम्फर्ट लेवल आसता तो वेगळोच आसता. आनी डॉक्टर हे आतां न्ही काल ती जाली रोखडो दुसऱ्या दिसा चलपाक शकता पेशंट रोखडो एक्चुली ह्या ऑपरेशनान सकाळीं ऑपरेशन केल्यार सांजचें चलूं येता इतलें क्वीक, कित्याक ताजें इन्सिजन जो कट आसता तो एकदम ल्हान इल्लो हाफ ऑफ दी रेगुलर इन्सिजन. आनी कसले टायप सर्जरी जाता डॉक्टर फक्त नी रिप्लेसमेंट सद्या रोबो आसा पळय हे रोबो इंटेलिजन्स आसा फक्त हीप आनी नीच. सो आमी हीप आनी नी खातीरच तो वापरतले, पण आमी आतां आनी एक रोबो घेवंक सोदता. म्हणजे एक रोबो येता की सगळी सर्जरी जाता, चेस्टाची सर्जरी, थोरेसीक सर्जरी. आतां हे आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान ऑलरेडी ताजेर हे केल्लें आहा, कॅबिनेट नोट मूव केल्लो आहा, रोबोटीक सर्जरी फॉर थोरेसीक प्रॉब्लेम्स. म्हणजे ते फुडें इन फ्युचर जातलें फस्ट. चड करून सेन्सिटीव ऑर्गन्स तुमी ऑपरेट करता लायक ब्रेन, चेस्ट, लायक लंग्स, तेन्ना तुमकां हे रोबो खूब युजफूल, कित्याक तुमचे जे एरर्स आसता ते एलिमिनेट जाता. आतां हो रोबोट हाडला तो आतां GMCलो आसतलो न्ही ना हो आमी हाडला आतां ताका अंडरस्टँड जावपाक आनी टॅक्नॉलॉजी शिकपाक. आतां GMC वील प्रोक्युअर थ्रू कोडल फॉर्मेलिटीज, कित्याक आज रोबो करपाचे खूब कंपनीज आसता. सो आमकां जो आमच्या निड्सा प्रमाणे आसा आनी जो लेटेस्ट आसता तोच आमी सिलेक्ट करता. सो हो तुमी दुसरो न्यू हाडटा.